आतां खबरो विस्तारान. गोंयचो मायनींग वेवसाय चालू करपाक गोंय सरकाराचो यत्न चल्ला. फुडल्या विकान एटॉर्नी जनरल आनी हेर अधिकाऱ्यां वांगडा बसका जातली, अशें दक्षीण गोंयचो खासदार नरेंद्र सावयकार उलयला. काँग्रेस पक्ष गोंयांत सरकार स्थापीत करपाची सपनां पळयता, मात भाजपाच्या नेतृत्वा सकयल गोंय सरकार बरे भशेन चलता म्हूण तो फुडें उलयला. आडेक्स गोवा खातीर चीफ रिपोर्टर कॅन्झील रॉड्रिगीस. की भारतीय जनता पार्टीचो गोंयचो गव्हर्नमेंट आसा, सेंट्रलाचो गव्हर्नमेंट आसा, हो गव्हर्नमेंट ह्या विशया कडेन अत्यंत गांभिर्यान, अत्यंत सिरियसली पळयता आणि तातूंत तेजी सजेशन्स आसात की तातूंत त्यांची काय रिप्रेझेंटेशन येवपाचे आसत, त्यांचे त्यांनी वेगवेगळे ओपिनियन्स त्यांनी दिवपाचे आसत, हे सगळे कंपायल जाल्या उपरांत it appears की सर, फुडल्या विकान एटर्नी जनरल आणि काही थंयचे जे ऑफिसर्स जे आसात, ते ऑफिसरां वांगडा इंटरेक्शन आणि त्यांच्या वांगडा मिटींग मुखावेली सगळी एकूण पॉलिसी फायनलायज करपा खातीर म्हणून ही जावपाक शकता आणि तशा तरेचो आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा. आणि ह्या माध्यमांतल्यान एक कितें सोल्युशन ह्या सगळ्या इशूक काडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. लॉच्या माध्यमांतल्यान लिगली आमी कितें कितें करपाक शकता, हेच्या संबंदान जशें आमी पयर नितीनजी गडकरीन सांगलें की एटर्नी जनरलाचो ओपिनियन हो सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक बायंडींग आसा आणि ते करता आसतना सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचो रोल ह्या सगळ्या इश्यू भितर तितलोच म्हत्वाचो आसा. आणि म्हणून स्टेट गव्हर्नमेंटा कडल्यान प्रपोजल वचप, सेंट्रल गव्हर्नमेंटा कडल्यान ताका हे मेळप, पाठिंबो मेळप आनी तेचे खातीर एटर्नी जनरलाचो एक ओपिनियन घेवन मुखावयली आमची स्ट्रॅटेजी कशी आसपाक शकता, कशें आमी अप्रोच जावपाक शकता आनी कितें वाट काडपाक शकता, हेच्या संबंदांतली लायन ऑफ एक्शन जी आसा ती म्हाका अशें ती विश्वास आसा की फुडल्या विकाच्यान सुरू जाता. तेंचे कंडिशन इनफॅक्ट ते जे आसा ते सुदारता, ताका एक बरो रिस्पॉन्स म्हणजे त्यांचो सगळी ट्रिटमेंट तांकां दिली वता, त्या संबंदांतलो रिस्पॉन्स तांकां बरो आसा. फ्रायडे सादारणपणान म्हजें उलोवणें जाल्लें आणीक एकूण ज्या पद्दतीचो तेंचो जो हें आसा तो जर पळयत जाल्यार डेफिनेटली बेगिनात बेगीन ते गोंया भितर येतले आनी आमचे एकूण जे सरकाराच्या संबंदांतली मुखावेली कामां जी आसा ते मुखार व्हरतले. काँग्रेस पार्टीक स्वप्नां दाखोवपाची आनी स्वप्नां पळोवपाची संवय आसा and normally I think it is day dreaming which Congress Party believes in. आणि म्हणून त्याने वता आसतना सांगून गेलो तो की गोंयांत भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जो आसा किंवा हो जो सरकार आतां आसा, हो सरकार बेगिनात बेगीन वतलो आनी तेज्या जाग्याचेर काँग्रेस पार्टीचो सरकार येतलो. कांय जाण आमच्या संपर्कान आसात, कांय जाण आमच्या कॉन्टॅक्टान आसात, अशा पद्दतीचो त्याने कॉमेंट केलो. पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की गोंयांत भारतीय जनता पार्टीच्या नेतृत्वा सकयल, मनोहर पर्रीकाराच्या लिडरशिपी सकयल जो आयज सरकार आसा, हो बऱ्या पद्दतीन आसा, चलता. हांगासर कशाच खंयच्याच पद्दतीचे लिडरशीप क्रायसीस, लिडरशिपीच्या संबंदांतले प्रश्न ह्या सरकारच्या संबंदात खंयच ना. आणि काँग्रेस पार्टी गोंयच्या जनतेची दिशाभूल करनासतना, गोंयच्या जनतेक त्यांनी स्वप्नां वेगळी वेगळी दाखयनासतना त्यांनी स्वताचें कितें राजकारण करपाचें आसा तें करचें.